मोगाड़ भवबड़िनो आईज पवी सभा जेदुचा बो पवित्र काळजाची धोबाजीक परब समोरुमता। जेदुचा काळजाची परब वो देवसांव केदना सुरू जाले काय 1673 ह्या वर्साक एके कातोल माद्रीक सिस्टर मार्गरेट मेरी आलकॉक स्वप्नान तिका जेजू दिश्टी पडलो आनी हे काळजाचे देवसांव फुडें व्हरूंक लायले। उपरांत 19व्या शेंकड्यांत अनेक माद्रीक ब्लेसड मेरी ऑफ द डिवायन हार्ट हिकाय दिश्टी पडून हेंच देवसांव मुखार व्हरूंक लायले। पाप सायबाक कळीत करून पाप सायबाची परवानगी घेवन उपरांत पोप लियो द 13 हांणी ही परब स्थापली। काळीज कितें कुणाय जागाय काळीज भावनाची जोर। द हार्ट इज अ रिवर ऑफ इमोशन्स। काळजांतल्यान जायती भावनां भायर सरतात मोग राग नाटकाय गोरव। पूण आयचे पुर्बे दिसाक जेजूच्या काळजा भाशेन आमचें काळीज करूंक आमकां उलो केला। जेजूचें काळीज मोगाचें काकुतीचें भोगसोण्याचें आदाराचें। आयज आमचें मागणें जावं दी जेजू कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें। आयच्या तिनूय वाचपांनी नदर मारल्यार मोगाचे वो जेजूच्या काळजाचे गूण आमकां दिसून येतात। आयचे पयलें वाचप दुसरे समुर्तीचें पुस्तक देव मोगाळ देव आनी हें मोयसेस स्पश्टपणी सांगता। सर्वेस्पराचे काळीज इज्रायल पोर्चेचेर आसलें। हे पोर्चेक देवान वेचून काडली तिका सुटका दिली दुस्मानाच्या हातांतली सडयली आपलें दायज केली। पूण हीच पोर्जा देवा आड वेता गुणगुणटा दुसऱ्या देवांक भोजता। आमचो देव मोगाळ देव काकलुत्साळ देव हे पोर्चेक भोगशिता। आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन जुवांव म्हणटा देव म्हणल्यार मोग गॉड इज लव। आनी देवा कडल्यान आमकां मोगूच मेळटा। जो मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता आनी ताचे सवें देव आसा। आनी होच मोग देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडून दाखयलो आनी पुतान कुर्सार मरून संवसाराचो मोग केलो। आयच्या शिव वर्तमानान जेजू म्हणटा बापा हांव तुका दिनवासतां ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्याक न्हय पूण सोपुल्ल्यांक तुवें उक्त्यो केल्यो। जेजू आमकां ल्हानवीक जावंक आपयता। तो म्हणटालो म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो। जेजून सगळो आमच्या पातकाचो भार आपणाचेर घेतलो आनी आमकां समाधान दिलें। ह्या आधुनीक संवसारांत नदर मारल्यार जायते मनीस आमकां मेळटात जे गर्वान भरल्यात। जेन्ना पदवी मेळटा दुडू मेळटात नामना मेळटात आपूण आपणाक देव समेजतांक ही गोज जाता देवाक विसरतात। पूण जेजू म्हणटा जिवितान ल्हानवीक जा आनी हेंच भाग्योन पावलू फिलिपकारान बरोवन म्हणटा जेजू देव आसून इतलो ल्हान जालो की देवान ताका वयर उबारलो। केनोसीस ही हेम्प्टेड हिमसेल्फ आपल्याकूच ताणें खाली केलो। मोगाळ भावडिनो आयचे पुर्बे दिसाक जेजूच्या काळजाचे गूण आमी शिकुया आमचे गूण करूंक पावूया। आमी जायते पावटी उद्गार जावं। तो मनीस फातराच्या काळजाचो काळीज फातराचे आसूंक शकता काय? आमी म्हणटा द हार्ट बीट्स काळीज धबधबता। काळीज फातराचे न्हय पूण मनशाची वागणूक दुसऱ्या सोवे वो देवा सोवे फातराचे जावंक शकता। मोगाळ भावणीनो जेजू मोगाळ जेजून भोगशिले जेजू काकलुतीचो जालो हेच गूण आमी सगळीं
अपडावंक वावरुया आनी आयचे पुर्बी दिसाक हेंच मागणें करुया, जेजू कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें। जेजू काळीज तुजें आयदोन करपेचें, वारोय तुजी करपा रित्या काळजान मोजा, कोर काळीज मोजे, कोर काळीज मोजे, कोर तुज्या काळजा सारखे। दुलो शान दुलो लानविका येचे, कोर काळीज मोजे, कोर काळीज मोजे, कोर तुज्या काळजा सारखे। शान दुलो दुलो लानविका येचें।